येवकार सगल्यांक, आयज आमी दुसऱ्या भागांत भितर सरतात. तर आमी फाटल्या भागांत आमकां समजिकाय मेळ्ळी की जेजून आमकां पदवी दिलेली आसा आनी जे आमच्या बाजून आसात ते आमचेर आड आसलेल्या परस चड आसात. आनी भिरांत कशे भाशेन आमचें जिवीत चलयता तें. तर आतां आमी फुडें वचुया. भिरांत घातले बगर धर्म विकना. कोरेंच प्रमाणीक आत्मीकपण भिरांत गायना. कोरेंच आत्मीकपण आमकां शक्ती दिता आनी आमकां ताकद दिता. ती तुमकां सांगतली तुमी जेजू क्रिस्तान कोण ती, कशे भाशेन जेजू क्रिस्त तुमचो मोग करता तो. जेजू तुजे सांगाता आसा. धर्म कितें शिकयता तें म्हणल्यार प्रमाणीक संकल्पना म्हणजे मिस्टिकल कॉन्सेप्ट्स जे खरे नात, जे बायबलांतले न्हय, जे बायबलांत नाच. हांव म्हणूंक सोदिना की देंवचार ना, ते आसात. आमी सगल्या वेळार देंवचाराचें मनांत घेवन रावचें न्हय. तूं तसो सगळें देंवचारपण म्हणटलो. आमी आयकलां की राती सोनाल्या आपल्या दारार कोणें मारलें म्हूण सांगलें. हें ताणें दोन भाशेन चोवपाक जाता. हें ताणें दोन भाशेन समजोंक जाता. एक म्हणल्यार हांव मागणें करतालें आनी देंवचार भियेलो आनी म्हज्या दारार मारून धांवलो. पूण ताणें मानून घेतलें तो देव आशिल्लो आनी ताका दाखोल करूंक सोदतालो. आनी तेच भाशेन आमी पळोवंक जाय. हें हांव जायते फावटी अणभवलां. धर्म फकाणां जाल्ले भाशेन चिंतता. आमी चतूर रावंक जाय. देंवचाराचें तर तुमकां खबर आसा देंवचाराचें नांव कितें तें? देंवचाराचें नांव कितें तें तुमकां खबर आसा? लुसिफर. तुमी ती काणी आयकल्या? देंवचार स्वर्गार आसलो. ताचें नांव लुसिफर आशिल्लें आनी तो एक आंच आशिल्लो. देवाक संगीत वाजयतालो. आनी एक दीस ताणें चिंतलें की आपूण देवा सारको जातलो म्हूण. मागीर तो सगल्या देवदूतांक एकठांय करून तांचे लागीं उलोवपाक लागलो. यो आमी ह्या देवाचेर जोडुया आनी देवान तांकां व्हरून तांच्या बोंकार फोंट मारून तांकां संवसारांत वो इफेर्नांत उडयलें. हें तुवें आयकलां? ही काणी तुमी आयकल्या? तुमकां खबर आसा तें पवित्र पुस्तकांत ना. तुमकां खबर आसा हें पवित्र पुस्तकांत ना म्हज्या भाव भयणीनो. पूण सगळीं तें मानून घेतात आनी जर तुमी तांकां विचार करीत जाल्यार ती काणी तुमकां खंय मेळटा ती जाल्यार ते तुमकां सांगतले इजाक्यालाच्या चिटींक मेळटा म्हूण. पूण जर तूं इजक्याल वाचीत जाल्यार इजक्यालाचे चिटींत 28 ह्या चिटींत वाचल्यार तातूंत एक उतर आसा. तें म्हणल्यार तिराच्या राजा आड. आनी थंय
ते एका मनशा उदेशी उलयतात, न्हय एका देवदूता उदेशी. हांगा तो एका राजाक देवाचो संदेश सांगता, एक प्रोफेसी सांगता, पूण देवदूताक न्हय. आमी किंग जेम्स वर्जनाच्या पुस्तकांत पळयलें जाल्यार आमकां मेळटा की हें उतर लुसिफर हें एक तेथ उतर, म्हणजे डायरेक्ट वर्ड. आमी चोयल्यार बायबल पयलो हिब्रू भाशेन बरयल्लेलो, मागीर ताणें तें लातीन भाशेन आनकारलेलें, ट्रान्सलेट केलेलें. ताच्या फाटल्यान तें इंग्लिशीन आनकारलेलें. तर हिब्रू भाशेन आनकारलेलें आसा तें उतर मॉर्निंग स्टार, दिसाचें नखेत्र. तर लातीन भाशेन तें दिसाचें नखेत्र म्हणल्यार विनस वो शुक्र हेम द्रव्य. तें दिसाचें नखेत्र लातीन भाशेन लुसिफर म्हणलें, आनी जेन्ना तें लातीन भाशेन बदल्लें आनी थंय सावन तें इंग्लीश भाशेन आनकारलें, तेन्ना तें उतर तांणी तें बदलूंक ना. तांणी तें उतर तशेंच दवरलें, तें म्हणल्यार लुसिफर. तांणी तें मॉर्निंग स्टार करूंक जाय आशिल्लें, वो दिसाचें नखेत्र करूंक जाय आशिल्लें. पूण कांय बायबलांक तें तुमकां मेळटलें दिसाचें नखेत्र म्हणून. तर तांणी तें आनकारूंक ना. देखून तांणी तें म्हणलें की हें एक नांव, हें एक देंवचाराचें नांव, जाचें नांव लुसिफर. आनी ही सगळी एक काणी रचून हाडली, आनी हें सगळें ते लोकांक शिकोवंक लागले. तुमकां खबर आसा, हो एक देवदूत, एक आंच बोडवो जाका देवान फोंट मारून सकयल उडयलो, ही काणी नाच. आनी आतां तो देवदूत जावन आसा देंवचार, आनी तो देंवचार तुज्या जिविताचेर आड आसा म्हूण भिरांत घालतात. तो तुजें जिवीत काबार करतलो आनी सगळ्या वेळार तो तुज्या फाटल्यान आसा. तुमी ही काणी कशी समजतात? हांव हाचेर विस्वास दवरना की देवा विरुद्ध कोणूच आसा म्हूण. देव सगळ्या परस व्हडलो देव, शक्तिशाळी. ताचो बरोबरचो कोणूच जावंक ना ताचे आड झुजपाक. आमी जर ह्या हानिकाराचेर विस्वास दवरलो जाल्यार आमी द्वैतवाद वो डुअलिझम मानतात, ताचेर विस्वास करतात. अशें आमी मानून घेता की दोन फोर्स आसात म्हूण, आनी तो म्हणल्यार धवो आनी काळो. जंय कोण देवाचेर झुजता आनी देव ताचेर तेच फोर्सान झुजता, आनी तोच फोर्स तुजेर आनी म्हजेर झुजता, कित्याक आमी त्याच देवाचीं. हें सारकें न्हय. हें पवित्र पुस्तकांत नाच, हें बायबलांत नाच. हांव विस्वास दवरतां कांय देंवचार आसात. होय, हांव विस्वास दवरतां कांय देंवचार आसात. सगळ्यांक एक देंवचार आसा म्हूण. दर एकल्या जिविता आड कोण तरी आसा.
पूण हांव मानना जे भाशेन क्रिस्तांव लोक देंवचाराक मानतात की एक आंज बोडवो आशिल्लो आनी तो सकयल आयलो आनी भियेलो अशें सगळें सारकें न्हय. हांव मानिना की कसलोय एक फोर्स देखून देवा इतलो आसा म्हूण जो ताचेर झुजूंक शकता. पूण एक प्रॉब्लम म्हणटात तें क्रिस्तांव कितें करतात तें जावन आसा इंतेसांव करतात तें. पूण ताची स्वभाव वेगळी, भोव वेगळी. आमकां आध्यात्मीक झूज ना. तो व्हिडिओ हांवें तुमकां पळोवंक सांगलेलो कित्याक हांव ताचेर आध्यात्मीक झूज मांडना. त्या बायलेक 25 ते 26 आत्मे आशिल्ले. हांव ताचेर आध्यात्मीक झूज मांडना कित्याक हांव ताचेर झुजना. हांव तांकां वश करतां. देव देंवचाराचेर आध्यात्मीक झूज करना. पूण देव वायट आत्म्यांक उपयोग करता. तर आतां आमी देवाचें उतर पळोवया तरीच तुमी समजतल्या. राजाचे पयले चिटींत 22वो हावेसवोर वोळ 19 ते 33 आमी वाचुया. सर्वेस्परान म्हणलें, रामोत गिल्यादांत वचून मोरूंक आहाबाक कोण हुस्कायतलो. तेन्ना एक आत्मो फुडें आयलो. आयकात, तेन्ना एक आत्मो फुडें आयलो. सर्वेस्परा मुखार उबो रावलो आनी म्हणलें, हांव ताका हुस्कायतलों. सर्वेस्परान ताका विचार केलो, कसो? ताणें जबाब दिलो, हांव वेतलों आनी सोगले ताचे प्रवाद्यांक फोट उलोवचें करतलों. सोगलीं म्हणुया, फोट उलोवचें करतलों. तर हांव वेतलों आनी सोगल्या ताचे प्रवाद्यांक फोटी उलोवचें करतलों. तर सर्वेस्पोर विचारता, कोण वचून राजाक ह्या प्रवाद्यांक फोटयतलो आनी आपलें काम करून दितलो म्हूण. आनी थंय एक फोटींग आत्मो आयलो. कसलो आत्मो? फोटींग आत्मो. आनी देवान सांगलें, वच आनी तशेंच कर. देव हांगा कोणाचो आदार घेता? एका फोटींग आत्म्याचो. हो फोटींग आत्मो देवाचेर झुजता या देव त्या फोटींग आत्म्याचेर झुजता? ना भाव भयणीनो. देव ताका एक काम करपाक उपयोग करता. तें ताचें काम. फोट सांगपाचें. तो एक फोटींग आत्मो. आतां आमी जाकोबाचे चिटींत पळयल्यार हावेसवोर पयलो वोळ 6. आतां हें कान दिवन आयकात. एका दिसा देवाचे पूत आयले आनी सर्वेस्परा मुखार हाजीर जाले. सर्वेस्परा मुखार हाजीर जाले. तांचे मदलो एकलो सैतान. तांचो मदलो एकलो सैतान आसलो. हो तोच सैतान जो तुमी समजतात. देवान स्वर्गार थावन फोंड मारून भायर उडयला तोच आतां देवा फुडें आसा. आनी सर्वेस्परान विचारलें, तूं खंय थावन आयला? आतां हांगा जेन्ना एक कावन्सल मिटींग वो जमात जाता तेन्ना सैतान थंय येता. हांगा आमकां समजून येता की देव सैतानाचेर झुजना वो झगडीं करिना. देव आध्यात्मिकान झुजना, स्पिरिच्युअल वॉरफेअर करिना. देवाक नाका आमी झुजूंक. जायते लोक जे इंतेसांवांची मागणी करतात ते एके
आध्यात्मीक झुजांचे मागणें करतात. ह्या भाशेन जेजूच्या नांवान सैतानाची पडवी मोडोन दी. जेजू ह्या सैतानाक भायर काड. हें सगळें मागणें फक्त देंवचारूच. रिसर्च केली तेन्ना तांकां मेळ्ळें की लोक जे ह्या आध्यात्मीक झुजांत आसतात तांकां थायरॉयड असली दुयेंसां तांकां जातात. कित्याक जाणा तुमी? एक हार्मोन आसा कॉर्टिसॉल म्हणून. तो एक स्ट्रेस हार्मोन. जितलो चड तुका स्ट्रेस आसा तितलो चड थायरॉयड आसतलो. तर हे लोक जे आध्यात्मीक झुजांत आसात तांकां थायरॉयड आसता कित्याक ते सगळ्या वेळार स्ट्रेसांत आसतात. तुमकां स्ट्रेस कित्याक आसा? कोण म्हणटा कित्याक म्हजे बेडी पोंदाक एक देंवचार आसा. जेन्ना हांव न्हिदोंक वेतां तो थंय रावन बेडीचेर मारता टॉक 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 करून आनी म्हाका ताचेर झुजूंक जाय. म्हजो एक इश्ट आसलो जो आतां एक पास्टर आसा. एक दीस तो म्हजे सोवें आयलो आनी आमी देवाक उपासन करताले. आनी ओचकीत तो आपली जीब भायर काडून ताका हात लावून कितें ओडूंक लागलो. आख्खो दीस तो तशें करीत आसलो आनी आमी उपासना करचे आदीं तो आपल्या छातीचेर हात लावून आपटूंक लागलो आनी मागीर तो म्हज्या वांगडा उपासना करतालो. एक दीस हांवें ताका विचारलें, तुका कितें जालां? ना रे म्हणपाक लागलो. हांवें फोट मारल्या आनी आतां म्हज्या जिबेर एक कीड आसा. हें कोऱ्यांनीच घडलेलें. एक म्हयनो भर तो त्या किडेक ताच्या तोंडांतल्यान काडूंक प्रयत्न करतालो. हो एक बरो पास्टर जावन आसा. मागीर हांवें ताका विचार केलो, तूं अशें कित्याक आपटूंक लागता? आनी ताणें म्हणलें की कोण तरी ताका उपासना करचे आदीं ताच्या काळजाक धरतालो. त्या वेळार हांवें ताका एक कुरपेचें उतर सांगलें आनी आयज तो सामको कुरपेन भरला. पूण तो म्हज्या विशीं ताका उंच मान आसा कित्याक तुका लागून देवान म्हाका सुटका दिल्या. कित्याक तुवें म्हाका सांगलें हांव जेजू क्रिस्ता वरवीं कोण तो. जर तूं सगळ्या वेळार दुस्माना विशीं चिंतात जाल्यार तुमकां भोव स्ट्रेस आनी कॉर्टिसॉल आसतलें. आनी म्हाका व्हडले घुमटेचे लोक हांगा येवंक नाकात. कृपा करून देंवचारा कडेन झगड नाकात. जेजू देंवचारा कडेन झगडोंक ना. आत्म्या कडेन झगडपाचो यत्न करचो न्हय. ताचेर भार घेयात, अधिकार घेयात, नियंत्रण घेयात. कित्याक तुमी जाणो जेजू क्रिस्ता वरवीं तुमी कोण ती. हांव जें तुमकां शिकोवन दितां हें तुमकां कोणेंच शिकोवंक ना. हांव उपदेश करतां तो कोणेंच तुमकां दिवंक ना. आनी ह्या उपदेशा वरवीं तुमकां सुटका मेळटली. म्हजेर विस्वास दवरात. तुमकां हें सुटका दितली. म्हाका तुमकां आनीक 15 वर्सां तुमी म्हणलेलें नाका की कोण तरी तुजे फाटल्यान आसा म्हणून, की एक देंवचार तुज्या फाटल्यान आसा. गजालींचेर देंवचाराचो प्रभाव पडटा हें तुमकां कळपाक जाय.
होय, तें एडिक्शन वो वायट संवय जें तुमकां आसा तें त्या देंवचाराच्या प्रभावान जाता हें तुमी पळोवपाक जाय. अशे तरेचो प्रभाव हे आसूर देंवचाराचे. हो एक देंवचाराचो प्रभाव. एक पावटी तें तुका कोडलें जाल्यार तो देंवचार तुमी कंट्रोल करूंक जाता आनी तो प्रभाव बंद करूंक जाता. म्हाका तुमी सांगशात राग बरो वो वायट? वायट? तो वायट न्हय. तो वायट न्हय. समज कोण तरी एका तुज्या भुरग्याक अपहरण करपाक गेलो जाल्यार तूं ओगीच रावन बसचो ना म्हणून म्हाका राग येना. तूं तसो उलोवंक शकना. तुका राग येवंक जाय आनी त्या भुरग्याक वचून तुवें साल्वार करूंक जाय. ह्या घडणेंत हो राग बरो पूण तोच राग वायट जावंक शकता जर आमी तो वायट वस्तूंक उजार केलो जाल्यार. जर राग एक देंवचार जाल्यार वायट या बरो? तो न्यूट्रल आसा, मदयान आसा. तें ताचें काम. तुवें तें बऱ्याक उजार करूंक जाता काय? होय. आतां उदासनाय वो डिप्रेशन तांचो आत्मो वायट काय? उदासनाय हें वायट न्हय. तुवें तो उदासनायेचो आत्मो घेवन जिमांत वचूंक जाय आनी जिमांत पांचींग बॅगाक मारून चड बलिश्टपणान भायर सरूंक जाय. हें वायट न्हय. तशे भाशेन तुमी देंवचाराक वश करपाक जाय. एडिक्शन हें बरें या वायट? हें बरें या वायट तुजेर दवरलेलें आसा. तूं कशे तरेन ताचो वापर करता ते पोरमोणे. एक पुस्तक आसा ताचें नांव जावन आसा एटॉमीक हॅबिट्स. जर तुवें तें पुस्तक वाचलें जाल्यार तें तुमकां सांगतलें दर पावटी तूं धुम्रपान वो स्मोक करूंक वेता जाल्यार वच आनी जीम कर जावं एक्सरसायज पुशअप. तेन्ना तुमचें मन तार जात आनी दर पावटी तुका स्मोक करपाचें दिसता जाल्यार तूं जिमांत वेतलो. कित्याक आतां तुजे वृत्ती जे पावटी तूं स्मोक करतालो थंय तूं आतां जिमाक वयतलो. तेच भाशेन तुमी देंवचाराक वश करूंक जाता. एक पावटी तूं अशे तरेन वश करूंक शिकलो जाल्यार कोणूय तुजेर आड येयत? अशें समजात म्हाका पियेवपाची आनी धुम्रपानाची संवय आसात आनी एकदां हांव ती संवय वश करता आनी तातूंतल्यान कितें तरी बरें करूंक लागता. आतां पिवचे बदलेक हांव आतां ताका एके दुसरे वाटेन चॅनल करता. आतां मनीस उठ्ठा एक दुस्मान ताचेर आड उबो रावता. चोय हांव आतां मिस्टीक आसा. हांव चड कोत वयता. हो अभ्यास भोव नवो आसा म्हूण तुमच्या मनाक गडबड करपाचो म्हाका इच्छा ना. हातूंत खूब खोल वचपाक हांव बरें आसा. एक चलो म्हजो दुस्मान जाल्यार आनी तो म्हज्या जिविता आड आसा जाल्यार तुमकां खबर आसा तर कितें जातलें? तो पिवपाचे नशेंत पडटलो. चड धुम्रपान करतलो. कित्याक? जें सुणें म्हजे आड आशिल्लें
हांवें ताका अशे तरेन वश केला की तांकां तें सुणें म्हाका राखूंक रावतलें. जें सुणें म्हाका चाबडावपाक आशिल्लें तें आतां म्हजे खातीर आसा आनी दुस्मानाक चाबडायता. हांव सांगता तें खूब खोल, पूण हांव दिता तें च्यान दुदाचें मोव घालून दाल सारकें करून तुमच्यान पियेवपाक सारकें तुमकां कोत्ता. ह्या भाशेन आमी आत्म्याचें क्षेत्र कंट्रोल करूंक शकता. तुज्यो वायट संवयो ह्या एडिक्शन तुजें एक हात्यार जावंक शकता. तुजें एडिक्शन तुजें हात्यार जावपाक शकता. जर तुवें तुजें एडिक्शन तुज्या वशांत केलें जाल्यार तें तुका हात्यार म्हणून उजार करूंक मेळटा. हाका लागून देवान आमकां अधिकार दिलेलो आसा. देवाच्या नांवान तुमकां बावतीज दिवपाक बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. देवान आमकां अधिकार दिलेलो आसा. जेजू मरचे आदीं ताणें आमकां अधिकार दिला. जेजू मरचे आदीं ताणें आमकां अधिकार दिला. ताणें म्हणलें, सगळ्या संवसारांत वचात आनी बावतीज दियात बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. जेजून उदकाक बावतीज दिवन तें उदक आशिल्लें तो सोरो केलो. तेंच तें उदक जाका ताणें बावतीज दिलो आनी तें उदक सोरो जालो. तेच परी एकलो देंवचार आसलेलो मनीस चेंज जावपाक शकता. आनी तोच देंवचार वो एडिक्शन जें तुजे आड आसा ताका तुमी उपयोग करून तुमचे आड आशिल्लें तें तुमकां करूंक शकतात. ताका आमी वश करूंक म्हणटात. तुज्या देंवचाराक वश करपाक म्हणटात. तर तुमी समजोंक जाय की तुमकां आपयल्यांत आत्म्याक वश करपाक, कंट्रोल करपाक. देव एका आत्म्याक आपणाचो दुस्मान म्हणून समजना. तो ताका आपणालो दुस्मान म्हणून घेना. आतां आनीक आमी उदाहरण घेवया. आमी आतां माथेवाच्या शुभ वर्तमानांत पळोवया. 22:12 वोळ 24 ते 28 आमी वाचुया. हातून तुमकां खबर आसा जाल्यार जेजू देंवचाराक भायर काडटा. जरी तर आमी हें उतर कास्टिंग जरी तर आमी हें उतर घेतलें जाल्यार तें ग्रीक भाशेन ताका म्हणटात तांकां भायर आपयात. तांकां आमी भायर आपयात म्हणटात, ना की तांकां भायर उडयात. क्रिस्तांवांक दिसता तांकां भायर उडोवपाचें म्हणून. तें भायर उडोवपाचें न्हय. हांव जेन्ना मागतां आनी दुस्मान येता अशें न्हय की हांव तांकां भायर उडयतां. अशें समजुया, म्हज्या घरांत एक सुणें आयलें आनी हांवें ताका भायर उडयलें. ताचो कितें उपयोग? जर हांवें त्या सुण्याक घेतलें आनी ताका वश केलो जाल्यार तो उपयोगाचो. जायते क्रिस्तांव कितें करतात ते तांकां भायर उडयतात. खरें म्हणल्यार तुवें ताका आपोवंक जाता आनी तांचेर अधिकार घेवंक शकता. एक सांत आशिल्लो. त्या सांताचें नांव म्हाका उगडास ना, पूण तो देंवचाराक घेवन आपणाच्यो बोशी दिवपाक तो ताका उजार करतालो. अशें करून दर पावटी तो ताचे बोगले येवन ताका सोतायतालो आनी ताचे कडेन उलोवपाक ट्राय करतालो. तेन्ना तो ताका सांगतालो वच आनी आपणाच्यो बोशी धुय म्हणून. आनी हे तरेन तो ताका ताचो उपयोग करतालो. आनी तो आत्मो वचून ताची आयदनां धुयतालो, ताचें आयकतालो. आतां तुमी समजल्यात तुमकां कसलो अधिकार आसा तो? तुमकां एक फ्री डिश वॉशर अशें करून मेळूंक शकता, वय. जरी तो जेजूच्यान सैतानाक भायर आपोवंक शकता जाल्यार जेन्ना जेजू ह्या सैतानाक भायर काडटा
वो ताका भायर आपयता ताचें नांव बालझिबूल आसलें. सगळीं आमी म्हणुया बालझिबूल. सगळीं म्हणुया बालझिबूल. हो एक मुखेल आत्मो आशिल्लो. मुखेल म्हणजे एक पदवेदार आत्मो. ते जेन्ना ताका म्हणटात तो बालझिबुलांतल्यान ताका काडटा म्हणून. पूण जेजू तांकां जबाब दिता, हांव तांकां देवाच्या आत्म्यान हांव तांकां भायर काडटां. तर कशे भाशेन तुमी एका स्ट्रॉंग मनशाच्या घरांत वचून ताच्यो वस्तू चोरूंक शकता, होय? जर सैतानाकूच भायर आपयता जाल्यार तो ताचेरूच आड आसा. जाल्यार तें राज कशें उबें रावतलें? पूण जोरी हांवें देवाच्या आत्म्यान त्या देंवचाराक भायर आपयलो जाल्यार देवाचें राज तुमचेर येतलें. तुवें आयकलां हांवें कितें म्हणलां तें आनी कितें ताचो म्हत्व तो म्हणूंक सोदता की थंय दोन राज नाय जे एकामेका कडेन झगडटात, जे एकामेकाचे आड आसात. तुमकां दिसता बालझिबूल देवाचेर आड आसा म्हणून? म्हाका बळ आसा आत्म्याचेर, म्हाका पदवी आसा, हाका लागून बालझिबूल म्हजी आयकता. तुमी समजल्यात? तो म्हणटा हांव तो जाचें बालझिबूल आयकता, जें हांव ताका हुकूम दिता तो आयकता आनी सगळे आत्मे म्हजे आयकतात, कित्याक म्हाका पदवी आसा. ह्या राज्यांत कसलेंच अंतर ना, कसलेंच डिविजन ना. आतां तुमी पळयलें कित्याक देवान त्या फोटकिऱ्या आत्म्यांक धाडलें तें? सैतान देवा मुखार गेलो, देवा मुखार उबें रावंक शकता आनी हें आमी पळयलां. ताणें कशे भाशेन तो देवा मुखार वचोन उलयला तो, कित्याक ते एकामेकाचे आड नात. हाका लागून जेन्ना आमी इसायास प्रवाद्याची चीट वाचता थंय आमकां मेळटा की देवान इबाड करपाक एकल्या विनाश करपाचो रचलो म्हूण. तुमी समजल्यात? आतां आमचे कडेन दुकरां आसात. दुकरां वायट ना, पूण आमी त्या दुकरांक तांचें काम कितें? तांचें काम म्हळ्यार हाण आसा तें खावपाचें, जें आमी जेवणाचो कचरो भायर उडयतात तें खावपाचो. हें ताचें काम. तें वायट न्हय, पूण तें मध्यान आसा, न्यूट्रल आसा. तेच भाशेन हांगाय तेंच. तर थंय थोडे देंवचार आसा, थंय थोडी पदवी आसा आनी थंय थोडे आत्मे आसा जे देवान रचल्यात. तर ते ताचें काम करतात, ते देवाचेर आड नात. आमकां क्रिस्तांवांक पदवी आसा ती आमी घेनात. आमकां सगळी पदवी आसा आनी ती पदवी आमी घेतली जाल्यार आमकां बळ मेळटलें. आमी जायतीं पावरफूल जातलीं आमच्या जिवितांत आनी आमी तांकां पळोवपाचीं नात. म्हणून ते आमचे जिवाच्या फाटल्यान आसा. ते म्हज्या बेडीच्या पोंदा आसा, ते म्हज्या दुडवांचेर आसा, ते म्हज्या बँक बुकाचेर आसा, बँक लॉकराचेर आसा. तशें न्हय भाव भयणीनो. प्रॉब्लम हें न्हय की कोण तुज्या फाटल्यान आसा. प्रॉब्लम हें की देवाचीं भुरगीं या देवाचे पूत म्हणून तुमी देवाची पदवी घेनात. जायते लोक म्हाका एक प्रश्न करतात आनी तो म्हणल्यार वायट आत्म्यांक हांव कशे भाशेन कंट्रोल करतां. सगळे आत्मे म्हजे भितर आसात ते हांव ताब्यांत करतां. सगळीं म्हणुया सगळे आत्मे म्हजे भितर आसात ते हांव ताब्यांत करतां. जायते लोक म्हजे कडेन विचारतात हांव आत्म्यांक कशें कंट्रोल करतात तें. आमचे घरांत जे आत्मे आसात ते आमी तांकां कितें करपाचें, आमी तांकां कशे तरेन ताब्यांत करपाचें. लास्ट पवित्र पुस्तकाचें उतर आमी घेवया. तें म्हणल्यार मातयेवाचे शुभ वर्तमानाचे
12वो हावेसवर वोळ 43 ते 45 मेळो ओतमो मनशा वेलो भायर सोदतोच सुक्या सोद्यार विसो सोदीत भोंवता. तो जेन्ना मनशांतलो भायर सोदता तेन्ना तो एक जाग्याक सोदूंक वेता, पूण ताका विसो मेळ्ळो ना. तेन्ना तो म्हणटा, भायर सरलोलो त्या म्हज्या घरांत परत रिगतलो हांव, आनी थंय ये जाल्यार तें रितें सगळीं म्हणया थंय तें रितें एम्प्टी जाडलोलें आनी नेटयलोलें ताका मेळटा. तेन्ना वचून आपणावन ओदीक नश्ट आनीक 7 आत्मे आपणा बराबर घेवन येता. हातूंत सगळ्यांत आमकां समजूंक जाय की कितें तरी ताव्यांत ना जाल्यार तें मांडावळीन ना. ताका मांडावळ ना. जर तर एका सुण्याक ताव्यांत करूंक जायना जाल्यार ताका मांडावळ ना. सारकें जे हातीक म्हज्यान ताव्यांत करूंक जायना जाल्यार ताका मांडावळ ना. पूण जेन्ना हांव ताका एके मांडावळींत हाडटां तेन्ना ते आमकां उपकाराचे जातात. जे मांडावळींत ना ताका आमी मांडावळींत हाडूंक जाय, कित्याक सोबा एक मांडावळ. सगळीं आमी म्हणया, सोबा एक मांडावळ, सोबा एक मांडावळ. जेन्ना एक आत्मो सोबेंत येता तेन्ना एक मांडावळ नासलोलो आत्मो सोबेन भितर सरता तेन्ना ताका मांडावळ येता, ऑर्डर येता. आनी जेन्ना तो मांडावळीन येता तो तुका हानी करचे बदली तो तुका उपयोगाक येता. जायते फावटी जेन्ना कोणूच म्हाका सांगता की तांचेर कोणें ब्लॅक मॅजीक केला, विचक्राफ्ट केला, तांचे आड कितें केलां म्हणून हांव तांकां सांगता, तुमी इगोर्जींत येयात म्हूण. कित्याक जेन्ना तुमी इगोर्जींत येतले ते आत्मे मांडावळींत येतले आनी ते तुका हानी करचे बदलीक ते तुज्या वावराक पावतले. ना जाल्यार तो आत्मो आनी 7 ताज्यान चड वायट आत्म्यांक घेवन येतलो आनी तेन्ना त्या मनशाचें जिवीत आनीकूच मांडावळ नाशिल्लें जातलें. तर एका मनशाचें जिवीत मांडावळींत येता जेन्ना तो मनीस एका सोबेंत एकटवता तेन्ना. आमेन.